हॅलो फादर, या जगाच्या जिणीची खाणी. दैजी वर्ल्डाच्या समेस्त वीक्षकांक नमस्कार. हा वॉल्टर नंदळीके आणि हॅलो फादर या जगाच्या जिणीची खाणी दुसऱ्या सीझनान 2.0 अध्यायाक तुमकां स्वागत. फाटल्या साबार तेंपांनी सीझन 1 जाऊं दी, 2 जाऊं दी, जायते याजकांक दियेसीचा भितर आणि बायल्यांक देशांतल्या विदेशांतल्यांक आम्ही ऐकला. त्यांच्या जिणयेची काणी आमकां विशेष रितीन एक स्फूर्तीदायक झाल्या. आज पहिले पावटी आमच्या संगता वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाला थंयच्या आसनसोल दियेसीचो आमसत मंगळूरचो एक याजक असा अप्रूप याजक. थंयसर तांचे मिसांव फाटल्या 44 वर्सां 44 इयर्स जाता न्हू, ते एक सासेरदोत जावन आसात. आनी आज आमच्या सांगता तांच्या याजाकी जिणयेची काणी वांटून घेवच्याक आयते जाल्यात मानदीक बाब रॉबर्ट रिचर्ड डिसोजा. या कार्यक्रमाक तुमच्या समेस्ताच्या नावी हांव स्वागत म्हणता. फादर, मोगान तुमकां रिची पदरा म्हणून आपयतात कार्यक्रमाक स्वागत. आनी देव बरें करूं, भौशा तुम्ही कुटुंबाच्या एका काजाराच्या संदर्भात गावात पावल्यात आणि तुमच्या तसल्या मालगडे याजका लागी उलोवचे आमच्यानी जाय की आमकां म्हणलं ओढतो अवकाश म्हणून हांव चिंता. आणि ते विशेष जाऊन वेस्ट बंगालांत सेवा दिवचे याजक हाच्या पहिले येऊक ना आमच्या कार्यक्रमात, तर पहिलो गौरव तुमकां फावो जाता. थंयच्या मिसावेच्या विशांत उलया. पूण तुका वाटी मस्त देव बरें करू आपण दिल्ल्या आणि आमच्या रॉड्रिगेस, मेलविन रॉड्रिगेस आणि मला मस्त उत्साह दिलो. हांगा पावला वेस्ट बंगाल हातून पहिले पटी एक मिशनरी म्हाका म्हणजे ते भाग म्हणून सांगितलं गौरव. बरं, आता तुम्ही किरांगी ओरिजिनल? ओरिजिनल आम्ही ताकोडे. ताकोडे, ताकोडे. तुमचं जल्म ताकोडे जाता. सांगा कसे तुमच्या कुटुंबाचे वातावरण? या म्हणजे आवय कुरियाळ लॉरटी फिरगजीची आणि ते हा जल्मला मलगड फूत झाल्यावर हा जल्मला आमच्या आबाच्या घरा, मामाच्या घरा. कितली भुरगीं तुम्ही? आम्ही 15 जणां. 8 जण भाव, म्हाका 7 जण भाव आणि 7 जण भयणी, हांव 8, फक्त 15 जणां. तेका मायेन थोडे पटी आमकां भुरग्यांक कोडियाळ्यान आपण वचतासतना बसतार थोडे विचारचेलें. आम्हा निकले इरेक येत येतचे ना जोकलो जोकलो आठ उरला येत येळे अंटू 15 म्हणून सांगू ना, 7-8. 7-8 8 जण भाऊ, 7 जण बहिणी. पण तुम्ही तांतू मालगडे? हा मालगड. हसात की सगळे 15 जण? एकलो म्हणजे सोबतो भाऊ सरला, त्यांना किडनी फेलियर जाऊन कॉलमन डिसोजा म्हणून. कितल्या वर्षा पहिले? 6 वर्षा पहिले. ओके, आता तुम्ही मलगडो जाऊन बहुशा कुटुंबांत लहानतावून रेस्पॉन्सिबिलिटी सगळं असली की? मस्त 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 रेस्पॉन्सिबिलिटी असली म्हणल्यार आम्ही आन आणि माय गटार बसरे कट्ट्यांत काम करनासले, थंय तर बसरी करनासली. आणि त्या वेळार शिकपाचे सवलत काय नातल्यो. थंय आम्ही एक वर्स एका तोटांत, एका तोट दोर म्हळ्यार इस्कॉला गेल्लो. ताच्या मागीर आनी मायनान आनी मायन आमकां कुरियाळ आबाच्या घरा दवरले. दोग जाणां भावांक आमी थंय शिकले. मागीर हे एकलो भाव आयिल्लो. 5 वेळेनुसार आमी थंय लोरटे लोरटोच्या स्वर्णट म्हणले कडेन आमी इस्कॉला घेताले. आनी आमचे परत दोतोन शिकोण आनी परत थंय जाले. पयलो कामगारी थंय जाल्लो. आनी ते तांचे तांचे घराणें मस्त देवत घराणें, आब व्हडली माय आणि माम आणि ताणी आमकां बरे शिकोवण दिल्या. आय बापाय सांगनासले रे, आय बापा तितलो जो मोग ताणी जतन आमची घेतिल्ली. देखून कांय ल्हानपणान आमकां थंय कश्ट नातले. चड कश्ट आय बापाय सांगता ना म्हणलें मात्र कश्ट जाल्यार पूण तुमकां खंय ना प्रेरण मेळ्ळें की आसाक जायचें म्हणून? या ताच्या उपरांत ते 5 वेळ जाल्या उपरांत आमी ताकोडे गेल्या. आमचो आब रिटायर्ड जावन थंय तोटांत काम करतालो. रिटायर्ड जावन ताकोडे येवन रावलो. आनी त्या वेळार तांच्या सांगता कोणी ना म्हणून आमकां थंय आमकां थंय व्हेलें. ताकोड्याच्या सेंट जोजफ इस्कॉलांत आमी 8वी पासून थंय शिकिल्लो. आनी त्या वेळार थोडे बूक आनी परत वचतालो.
कवास्तर एक म्हाका एक बूक म्हणलो फादर खोटी आनी फादर गविरागी म्हणून मिशनरीज नारवे आरवा ताणें पुरो पयलें काम केल्लें तांची जिणी पुरो वाचतना म्हाका बारी प्रेरणा आयलें म्हाका ते इतल्या पयस सावन येवन हांकां तुळू भास शिकोवन आनी पुरो शिकोवन आनी दिवन आनी पुरो सेवा दितात म्हाकाय कितें जावं नजो तशेंच मिशनरी जावं तलाय प्रेरणा मेळ्ळी ते हांगा इटली थावन आयिल्ले हांगा मँगलोर डायसीस ओके मँगलोर डायसीस फादर कोरोटी म्हणून एकलो आनी एकलो गविरागी म्हणून ते इटालियन ओके ओके नाराबी आनी पुरो सुरू केल्ले ताणींत आरवा आनी पुरो तांचे जिणयेचे बूक हांवें वाचल्लो त्या काळांत म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळें ताच्या मागीर दुसऱ्या पाद्रांची पुरो फादर हेडविन पिंटो बसरी केट्टा आसलो हय ताचेय प्रेरणा मेळ्ळें आनी मागीर खंयच्या क्लासींत तुमी पाद्राप जायचे म्हणून चिंतून सेमिनारी एट फॉर्म आसा एथ फॉर्म म्हणजे जाल्ल्यांत आम्ही त्या दाळा गटर आसले आनाच्या मायच्या सांगता त्या दाळा त्यांना मातसो वेळ झालो ऍडमिशन काणी वेळ झालो हांव कोडयाळ येता आसताना असेसी फॉर्मा गेलो म्हाका हे चान्स मेळत घे म्हणून घरा एक कश्ट आसले शिकोंक देखून आठवी मुसार हांव एक वर्स हांगा शिकलो त्या म्हाका आतां सीट मेळो ना सांगणे सांगलें हांगा परत बंद जालें ऍडमिशन कॉलेजींत आनी जागो ना मा म्हणून सांगलें देखून हांव पटी आयलो मागीर रानान आमकां मूड भितर जैन इस्कॉलांत ऍडमीट केलें आनी थंय एक वर्स शिकलो थंय एक वर्स थंय आमी त्या दाळा आब आनी व्हडले बाय मात्र आनी दुसरे आमी दोगा तेका चार जाणां भुरगीं थंय शिकतले तांकां सकटांक पळोवचें आनी पुरो मार्केटींग करचें आनी पुरो ते म्हजी जबाबदारी जावन आसली ते ल्हान प्रायरीत म्हाका मस्त रेस्पोन्सिबिलिटी मेळिल्ली आबा व्हडले बायक सांबाळूंक वखदां हाडूंक आनी चड मार्केटींग करूंक आनी पुरो त्या वेळार जावन आमी हे स महिला हर एक दीस आमी सायकलार येताले डबल येताले दोगी जाण या वचून फाटी येताले प्रायवेटी सोलोनूच येताले तशें एक वर्स आमी थंय मूड भितर शिकलो ताचे उपरांत आमी गटाक गेल्ल्या वेळार घरा गेल्ल्या वेळार एक दीस फादर एडमीट पिंटो घरा आयलो गर्बेज मेळटात तुमी सर कालें करता तुमी तुमकां पात्रांव आमचे पुरो वाशा पुणे आसा की हांवें म्हणलो देखून हांवें सांगलें वय ताका मातसो आशा आसा वसोंक ताका सी सी हावजांत हे मेळोना सीट मेळोना म्हाका आपोवन तो सांगा लागलो तुका खुशी आसा रे येताय रे वय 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 पात्र म्हाका एक अरेंज केल्या पात्रा शिकोंक जायत म्हाका हप्त्या पत्त्या तुका सांगता म्हणून ताणें म्हणजे कालकटाचे आर्च बिशप आल्फर्ड डिसोझा थंय कोडयाळ आसलो ताडचेडे उलोवन सांगत जायत तुका पद वयस्कालांत आमी एडमीट करता तांच्या बोर्डिंगांत रावन थंय शिक क्लास 10 मुसार शिक म्हणलो मागीर आमी ते क्लास 9-10 हांव थंय पद वयस्कालांत आनी एक वर्स बोर्डींग कार्मेलू थंयच्या बोर्डिंगान हांगा बिकन घाटे थंय आसलो थंय इस्कॉल मात्र हांगा पदवा तशें क्लास 10 थंय जाली या ताच्या उपरांत म्हाका पी यू सी कोसोन सेटलो शिस कॉलेज बोर्डिंगांत राव आनी इस्कॉल सकून म्हाका आयले अशें पी सी एम पयशे कश्ट जाले हांवें प्रिंसिपला सुरूच हांवें सांगलें म्हाका पी सी एम नाका म्हाका कॉमर्स ना जाल्यार आर्ट्स तेन्ना तुका सायन्स सबजेक्ट बरें भासाक जाता तुका काण घे जाता आयकलो तर जाल्यार देखून हांव फेल जालो फेल जाले पी यू सी फेल जालो ते देवाचे निर्माण म्हणजे कोण पळय पी यू सीन पास जावन मागीर तांकां कॉलेजी घालतात तांकां सडा जावन मिनिस्ट्री पुरो इस्कॉलांनी प्रिंसिपलाचे आनी पुरो म्हाका पास जावन हांवें चिंतलें म्हाका काणगे वसना म्हणून चिंतलें हांव पॉलिटेक्निक वचून पुरो एडमिशन पुरो फॉर्म आनी काणगेवन आयिल्लो ताच्या उपरांत ताणें सांगता म्हाका खबर धाडली कार्ड बरोवन धाडलें तुका मैसूर सेमिनरीक वस मायनर सेमिनरीक वस तुका पी यू सी गरज ना तुका मायनर तशें म्हजे सांगता हांवें दोन चार जाण फेल जाल्ले ब्रदर आसले ते आमकां सगळ्यांक मैसूर सेमिनरी धाडले तेदा कलकत्ता सेमिनरी नातली ते एक वर्स ते बरें बॅकग्रावंड म्हाका मेळ्ळें लॅटीन शिकोंक इंग्लीश शिकोंक स्पिरिच्युअलिटी बरो फादर आपता आमकां सेमिनरीसांक पळोवंक फादर टेली म्हणून नासलो बरें डिसिप्लीन बरो मोगाळ मनीस थंय एक वर्स
ते जाल्ले ते एक वर्स जाल्ले ते आमच्या आचबिशान आल्बर्ट डिसोझान सांगले मॉर्निंग स्टार सेमिनरी पर आता बिल्डींग पर जाऊन येता तुम्ही थंय वसा म्हणून. तशें आमी पयल्या ग्रुपांत एक 20 जाणांक आमी कलकत्ता गेले. तशें कलकत्ता पावल्या पयले आमच्या फस्ट बॅच मॉर्निंग स्टारान 1968 मॉर्निंग स्टार फस्ट बॅचांत हांव वसलो. तशें ते एक वर्स हें जावन ओरिएंटेशन कोर्सांनी परत जावन म्हाका 3 वर्सां फिलॉसॉफी थंय जाली. ती फिलॉसॉफी ते जाता आसतना लास्ट एग्जाम फायनल एग्जाम जाताना म्हाका मलेरिया ताप मलेरिया ताप आनी परत्यान सांगता आसता टायफॉयड टायप देखून म्हाका सांगता सांगता एग्जाम दिवंक जावना. म्हजी भलायकी इतली बरी नासली आनी बरी वीक जाल्लो देखून म्हाका डावट जातालो म्हाका जाता गे ना गे मुंद वर्सूंक जाता ना गे शिकप म्हणून. म्हाका एकलो एकलो स्पिरिच्युअल फादर सांगा लागलो तुका कस जातले तूं खंयचे ब्रदराच्या लायन मदर तराच्या ब्रदराच्या लायनाक म्हणी ताका बेसाक म्हणी वस तशें त्याच वेळार आनी एकलो जेजुएट स्पिरिच्युअल फादर जावन आनी एकलो तो कॉलेजीचो प्रोफेसर जावन हिस्ट्री प्रोफेसर जावन आसलो फादर टोम्स म्हणून. ताणें म्हाका आपोवन सांगलें तूं काल बेजार करताय जेजून तुका आपयला न्ही तुवें सोदून कडून न्हय ताका ताणें तुका आपयला तो तुका कटाय दिता बोल दिता तूं भियेनाका तूं मुखार वस थंय पी यू सी जावना न्ही आळे तुका आज हांव तुका सेंट झेवियर्स कॉलेजींत हांव तुका भरती करयता थंय क्लासिकेन येवची पुरता गरज एडमिशन खाण गेल्यार पुरो आनी लास्ट एग्जामा वेळार तुका हांव जाय जाल्यार बूक आनी पुरो क्वेश्चन पेपर आन्सर पुरो हांव तुका दिता. तशें ताणें म्हाका देवन हांव पी यू सी थंयत केली प्रायवेटींत कॉलेजी मुखार जाली. तशें तसो लास्ट सपोर्ट मेळ्ळ्या खातीर एका पदरायबान बरें म्हाका सपोर्ट दिल्ल्या खातीर हांव मागीर म्हाका हांवें फाटीं पळोवन मागीर फिलॉसॉफी जाल्यान म्हाका भॉय स्टॉना म्हणल्या कडेन रिजन्सीक धाडलो थंय बारीक कठीण जागो बॉय स्टॉन सांगल्यार पुरो मादर तेरोसा अनाथ भुरग्या चेड्या भुरग्यांक थंय एकलो फादर वॅन म्हणून आसा तो थंय तांकां दवरून परत पळयतलो थंय बारीक फारपळ भुरगे आनी कश कश्ट जागोय कश्ट जेवणाचेय कश्ट आसले तेदळा भुरग्यांक कितें केन्ना ते आमी जेवजे आसले तशें मातशें कश्ट आसले जाल्यार इवण आमी भुरग्यांचे बरो आमकां आमी साकरी करताले पळयताले तांकां शिकयताले तांकां आनी म्हाका मॅडिकल इल्लीशी नॉलेज आसलें आनी तांचे गाये परत धुवंक पुरो खोरोजांनी जाल्ली तांकां धुवन तशें आमचो भुरग्यांचो भोग आमकां मोस्सो मेळ्ळो बरें बरें जालें बरें बरें रिजन्सी बरी जाली जाल्यार थोडे थोडे विसपाक आनी तेपात रावपाक समान आसलें ताच्या मदीं आमचे तो आसतलो ताचे विशीं कंप्लेन दिवंक आमी कांय उलोवंक वचोन कोणाच्या विशयान देखून विसपाक आमचेर तितलें वाडलें मागीर आनी आमकां सेकेंड इयर रिजन्सी दिली तेदळ म्हणून कोणाक ओगले एक वर्स मात्र रिजन्सी आसली आमकां दोगांय कितें आसलें दोगांय सेकेंड इयर रिजन्सी दिली तेदळ रिजन्सी ते इस्का एक कठीण इस्कल हावरा स्टेशना कडेन ती सेंट्रल युशियस इस्कल थंय प्रिफेक्ट डिसिप्लीन जावन आनी क्लासी खाणी घेवंक आनी पुरो आनी हॉस्टेल बोर्डींग भुरग्यांक पळोवंक आनी थंय एक वर्स थंय आसलो मागीर दियाकोन जावन खंय आसलें दिवंक ताच्या मागीर हें जालें कळ्ळें ताच्या मागीर आमकां परत्यान मॉनिस्टरा गेलो थियोलॉजी जाली या थियोलॉजींत थियोलॉजींत आसतना इल्लेशें म्हजे भलायक दितलें बरें नासलें जाता गे ना गे आनी त्या फादरा सांगलें मुखार वस म्हणून थंय हें आसा म्हाका घट्ट आसा जायजत म्हणून मागीर एक दीस आमचो पुना थावन एकलो फादर नॉयनर म्हणून क्रिस्टॉलॉजी शिकोवंक आयिल्लो ताणें शिकय क्लास दिताना तो सांगा लागलो क्रिस्ट जेजूच्या विशयान तो सांगतालो थियोलॉजी सांगतालो त्या कुर्सार पळयात तुमी त्या कुर्सार जेजू उमकळटा आमी चिंचे तो जेजू मातयेचो प्लास्टर ऑफ पॅरीस असो तो प्लास्टर असो पॅरीस असो न्हय तो नीज देव जेजू त्या कुर्सार उमकळ्ळो आमचे बरेंत कळ्ळें रक्तामासाचो मनीस तो
आनी ताच्या पदकां खातीर न्ही, आमच्या पदकां खातीर, आमच्या खातीर, आमच्या मोगा खातीर ताणें सक्रिफीस केला. आनी ते म्हाका पर्सनली एनकावंटर वीथ जीजस, ते म्हजे त्या दिसान पिडाय नाका, कांय ना, कांय ना, बारी संतोश करचो नसो. या ताच्या मागीर हांव दियाकोनाच्या व्हड जाल्या उपरांत म्हाका 3 म्हयन्यांत कमर चौकी पॅरीश सेंट पॉल्स कमर चौकी म्हळ्यार मिडनापूर डिस्ट्रिक्ट म्हाका थंय धाडलो. ते धाड मुसर म्हाका हे संताले मदे क्रिस्तांवचे आसात, ही फिरगज आसात म्हळ्यार तांकां म्हाका करतूत ना. तांची भाशे विशीं करता, तांचे कल्चर विशीं कांय करता. पयले भेटी म्हाका ते क्रिस्मसा वेळार थंय गेल्ल्या वेळार ते हरी हरीनी लोकांनी मिसा घेवचे आनी अफेट वेळार परत तांदू कुंकडां बोकडे परत अफेट घेवन आणी दिवचे आनी सगट्यांनी येवन तांकां पयशे घालचे, फदरा हातान दिवचे, काणीक जावन दिवचे. आनी तांचे भक्त आनी परत पळोवन हांवें चिंतलें, हांव देवान म्हाका हांगा ह्या भासायल्या गांवांनी म्हाका धाडला, हांवें म्हजे वरी जायचे ह्या लोकांक लीड करूंक. आनी वर्द जाल्ले ते म्हाका फस्ट अपॉयंटमेंट थंयच दिले. ओके, आतां वर्द तुमचे खंयसर जाता आनी हांव चिंता तुमच्या सगळ्या कुटुंबाची आसली त्या दिस न्ही? हा वय वय खंयसर आसले, कसो आसलो? जाला बसरीकट्टे. बसरीकट्टे तुमचो वर्द? बसरीकट्टे वर्द जाल्ली. सगळी 15 जाणां बाबा न्ही? सकाळ आसले ते पटो आसा, ते सकाळ 15 जाणां आसले सांगात आसले. आनी खंयच्या बिस्पान तुमकां? बिस्प आल्फोन्स मतायस. ते चिकमंगळूरचे बिस्प जावन आसले. मस्त लोक आसले. हा मस्त लोक. पयलो म्हज्या सेकंड भावाचे रेस्पेक्ट 33 हांवेंच केल्ले. एकच दीस जाले? हा एकच जाले. पयले म्हाका वर्द दिली, ताच्या मागीर हांवें म्हज्या सेकंड भावाक हांवें रेस्पेर दिले, रेस्पेर केले. आनी म्हज्या धाकट्या भयणीक पयलो कुमारी दिलो त्याच दीस. तिदोडो संभ्रम. ह्या साक दोग तीग जाण ह्या साक आसात न्ही? हा म्हजो आनी एकलो भाव हेर्मेल डिसोजा म्हणून तो कलकत्ता डायसीस जॉयन जाल्लो. ओके. ताच्या उपरांत म्हजे एकलें भयण आसा मिट्टी डिसोजा म्हणून, ते कृष्णनगर SMI सिस्टरांच्या मेळांत आसा. ते 6 वर्सांत आतां छत्तीसगडांत काम सेवा दिवन आसा. नर्स ते छत्तीसगडांत मेडिकल काम करून ते तुम्ही तेगा जाणा धार्मीक? आनी तुमचे पहिले मिस 10th म्हळ्यार त्याच दीस वारी एक अप्रूप तशें जावचे न्ही गे सगळ्यांक तो एक अवकाश आनी भाग मेळना. मस्त पहिले फटी म्हजे फस्ट ऑर्डिनेशन ते बसीकडे फिरगेजी पहिले ऑर्डिनेशन हांव. वा ते रेकॉर्ड. वय वय वय. आनी आतां बरयले बिस्प इग्नेशियस तो त्या वेळार म्हजो म्हाका वर्दच्या दीस तो वालतार भुरगो आतां हांवें पोर म्हणलो म्हाका मेळ्ळे वेळार बरें काजाराक रेस्पराक आयिल्लो तो म्हळ्यार तुज्या वर्दी दीस हांव आलतार तुमचे पयले अपॉयंटमेंट तुमी सांगले त्याच खंयसर तुमकां कमर चौकी म्हळ्ळे कडेन म्हाका फस्ट अपॉयंटमेंट 1 वर्साक दिल्ले काजीतोर जावन गे. वय वय वय. त्या जाल्यार ते फादर सिप्रियन मोनीस आतां आसनसोलचो बिस्प आतां रिटायर्ड जालो. आतां त्या वेळार तो थंय पॅरीस बीच जावन आसलो. आनी दुसरे एकलो जेजुएट फादराप आसलो आनी एक बेंगॉली फादराप प्रेमानंद सिंग म्हणून, ते ताणें बरें मिशनरी काम केल्लें थंय. आनी तांचें म्हाका मस्त इन्स्पिरेशन मेळ्ळां. ती एक फिरगज आनी कितले लोक आसतले कॅथोलीक कितले त्या वेळार? ते वेळार एक 3 कुटुंबां आसलीं. 3 कुटुंबां आसलीं. वय 33 कुटुंबांक तो एकलो बेंगाली पदराप ताका मोटरसायकली करतना सायकली करतना आनी एकल्यान ताका कॅटेगरीसान ताका सायकलार बसून व्हर जालें हाडलें. आनी संताली भासी करतना आनी तो स्पिरिट काण घेवन तो कसो रावलो. आरे लोक पुरो ताचे कशें येता शिकोवणेक पुरो येतालो ते इन्स्पिरेशन ताका. मागीर 55 इयर्साच्या प्रायर ताका डायबिटीज जावन हाय डायबिटीज जावन सरलो. हांव म्हाका व्हड जावन गेला, हांव गेला जुनांत गेला तो डिसेंबरांत सरलो. ताच्या मरणाक थंय आसलो. तो एक म्हाका इन्स्पिरेशन म्हणजे बरो इन्स्पिरेशन. आनी ते मागीर हांव आमच्या पॅरीश पिस्टा सांगता मनीसा सांगता हळ्ळे कडले घेतालो.
पळयला हांवें सगळें, आनी तांच्या जिवनांनी परत पळयलें. बरी कश्ट. थोडे फावटी ते सुबर्णरेखा रिवर म्हणून आसा ते उतरून आमी ओरिसा बॉर्डराक एकटे येचे आसले. आमी त्या गिमेच्या दिसांनी 3 मैलां 3 किलोमिटर वायड सगळें यंत केलें रेवंत, आनी दीस 8 वरां उपरांत आमी उसरचे उतरचे पर्यंत रेवेर उचलचे पर्यंत तितले उण जाताली. आनी सायकल लुटून 2-3 दस ट्रीप 2-3 दिसांक चलतले. आमचे बरें बेडशीटांनी पुरा मॉस्किटो काण घेवन सायकला बांदून आमी येचें आसले लुटून लुटून. तें लुटून व्हरतना म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुखां आयल्यान व्हड आयल्या मात ह्या कश्टा खातीर हांव आयला म्हळ्यार एक वय करून त्या तांच्या तितलें सायकल मान गुड्डावन 20 किलोमिटर तशें वचोन त्या विलेजीक वचोन ताणें वेलकम करता आसतना ताणें उदक दिवन आमकां पांय धुवचे तेल पुसचे ते पुरो प्रासन सगळीं गेली बारी संतोश. आनी ताणी आमकां रांदून वाडूंक आनी पुरो सगळो दीस काडटलो रांदून काडचे. मनीस सैऱ्यांक पळयल्या उपरांत मात ताणी कोंकण धरचें हांगाचे आमचे प्रिपरेशन तशें. काजी तर जावन कितलो तेंपो? 1 वर्स आसा. 1 वर्स तातूंत एक इन्सिडेंट जालो. सांगा. एक सांगलें म्हळ्यार एक दीस पारीस फेस्ट न्हंयच्या पोल्ट्री वचून मीस सांगून बरो पाटी हेजे आसलो सार स वरांचे बस लास्ट बस गेले. बस आतां देवना येवना. हांवें चिंतलें कितें येवना बस सुकलें काय थंय तें येताना वेळ जालो अशें म्हणून हांव मोटरसायकल काण घेवन गेलो ताका मुखार मुखार काळोख जाला 7 वरां जाल्यान. एका त्या एका जाग्यार येता आसतना कोण नर मनीस नात घरा नात कांय नात. सडन हांवें पळयले 8-10 जण रस्त्याच्या दोनी कुशीनी रावल्यात मदत रावल्यात. हांवें सांगलें मार्केटींग करून पुरो भायर येता असो लोक म्हणून चिंतला. म्हाका मुखार मुखार येता आसतना दोडले गाणी घेवन रावल्यात धरणे कळत ताचे वयर फळा फळा जळ घालता काले आसा कोयत्या बरी वय. हांव लागीं पावला फाटी वचोंक मेळना गुणांक कालें की म्हाका सांगलें तूं मुखार वस म्हणून एक ताळो म्हणून आयकलें बरें जालें म्हाका. ताच्या मोदक घातता हांव गेलो त्या कुशीन दिदान मारूंक पळयलें ह्या कुशीन मारलें म्हाका एक मार सुकयले जावना म्हाका मार लागून मार लागोवंक ना अजय पुत्त म्हणून सांगलें तूं मुखार वस तो ताळो आयकले बरें जाल्लें. मागीर 2-3 किलो मुखार वचून थंय येताना आमचो फादराक आयला मात्र ताका काण घेवन हांवें सांगलें तूं ये म्हजे सांगता आनी 2-4 जाण या थंय मस्त जाणांक धरून ताणें ताणें लोकांक बांदून घालां सांजे सायकलांनी काण गेल्यांत तांकां बचाव करया या म्हणून सांग. तसां 4-5 जाणांक हांव आयलां म्हाका येता आसतना ते धांवले. कोण ते मनीस? ते सोरो सोर डकायट्स म्हणून. डकायट्स म्हणून सांगल्यार ते लोधा म्हणून ट्रायब आसा. लोधा ट्रायब म्हळ्यार तो ब्रिटिशांनी तांकां क्रिमिनल ट्रायब म्हणून केल्ले. आनी ते तांकां काम जेवंक पयले पुरो राणांत आनी पुरो ते आसताले जेवंक. आतां राणां पुरो गोवोरमेंट खाण गेल्यान राख रूख पडून पुरो लांकडां करून इकचे बरी ना तसो अशें पुरो करताले ते. हय फाटी येवन ते पुरो धांवले म्हणून ते तांचे तांचे सोर उलयता न्ही ह्या इतलेशा पातळ आमचे दोळ बारीक आसा एका मनशाक इतले जाण आसा तुमकां मारूंक जालें ना न्ही गे ते उलयता ती. त्या दीस म्हाका कळ्ळें देवाचो हात म्हज्या संगात आसा तो म्हाका लागता ताचें काम केल्यार देवल्यार तो आमकां सोडना. मागीर तुमी खंय सर विकार जाता ताच्या मागीर म्हाका थंय लागीं एक आनी एक मिशन स्टेशन आसलें केअरचंद म्हणून ताका म्हाका थंय धाडलो. थंय काल विगार जावन की काजी तर प्रिस्ट इनचार्ज जावन प्रिस्ट इंडिपेंडंट एकलोस एकलोस वय वय थंय बरें एक्सपिरियन्स जालें म्हाका खंय कोणूक वसोंक आयकनासलें तें फादराबांनी बरें पयलें बारीक कश्टाचो जागो म्हणून आनी जणी मातशें कश्टाचें ते चड थावसान प्रोटेस्टंट जावन कॅथलिकाक येयले
तांकां शिकोवण दिवन स्वरा परिवर्तन करचें बारीक कश्ट जाल्यार तांकां सांगा विजीट दिवन आनी म्हाका आनी एक इंट्रस्ट आसलें म्हण सांगल्यार म्हजे विश एक्टिविटीज म्हण सांगल्यार मॅडिकल मॅडिसीन मिनिस्ट्री हांवें पयल्यान ते मॅडिकल कोर्सांनी इल्लो सकेल्लो एक्सपिरियन्स आसलें रिफ्युजी कॅम्पा वेळार बांगलादेश रिफ्युजी वेळार हांव पाद्र्या सांगता डॉक्टरा सांगता आनी फुडें येतालो आनी थोडे बूक आनी पुरो वाचतालो तेतून म्हाका मस्त नॉलेज आसली आनी त्या जाग्यांनी पुरो मॅडिकल फेसिलिटी नासले त्या वेळार मस्त टी बी पेशंट्स हांवें हप्त्यांत एक दीस टी बी पेशंट्सांक पळोवचे आनी हप्त्यांत एक जनरल पेशंटांक पळोवचे एक 100-150 लोक थोडे फाटी सकाळी 6-7 वाजतानात 150 लोकांची लायन लागता तांकां सकाळीं तर तिकेट दिवचे मागीर 8 वरां पर्यंत कोण येता तांकां ना थोडे गेल्यात जाल्यार पळयतालो हांव जायना सकाळीं येता 7 वरांत हांव सांजेर 7 वरां मुसार हांव बसतां जेवणाक म्हाजो अर्द घंटो उरतालो तशें मस्त पिडेस्तांक मस्त बरें जातालें कोणें पाड म्हज्या वखदां खाण घेवन पळय पाड जालो तें देवाचें तें हिलींग पावर तें आनीक आनी त्या वेळार हांव म्हाका मॅडिसीन खंय तान मेळटात बरें दुबळी फिरगेस कांय ना हांव तो मदत तरेचे कडसून येतालो ओके या ती म्हाका बारी मस्त मोगान पळयताली ती वैयक्तीक जावन मेडिसीन आनी म्हाका दिताली कॉन्टेक्ट आसले वैयक्तीक पर्सनल कॉन्टेक्ट पर्सनल त्या वेळार फोटो आसा तांचो या म्हज्या भुरगीचे आयल्या ती हांवें खंयचें काम पळोवन तुका हांव म्हज्या सिस्टरांक धाडटा म्हणाली ती येवन जागो पळोवन म्हजें घर आसलें थंय आसलें सगळें तिका दिलें आनी हांवें भायर एक ल्हानशें खोडक्या बरें आसलें थंय थंय असो रावलो आनी सिस्टम म्हाज्या तर आयली दोन पोटी आयल्या ती म्हजी भुरगीं वय वय आनी तिणें आतां व्हडली मॅडिकल ते तांचे शिशुभवन आनी टी बी पेशंट रावंक कांय दोनशी टी बी पेशंट रावचे हॉस्पिटल पुरो तें केल्या तिणें सिस्टांनी केल्या तशें त्या वेळार आनी एक इन्सिडंट जालें सिस्टर आसली आमी आसले म्हज्या सांगता एकलो फादर मर्यादास म्हणून हळ्याळ बळसो तोय आसलो आमी एक दीस सांजेर काराकपूर येताले थंय ताणें अबावट 30 किलोमिटर्स वसो का मोटरसायकलार येता आसतना सांजेर मीस साकळ मीस जावन सांजेचें मीस जावन आमी दोगी जाणी केले काजाराचें कार्य आसा म्हणून आमकां न्यू आपोवणें आसलें फादर सिप्रियन कारलो दंदळ आसलो ताणें आपयलो आमी गेले येता आसतना एक रान आसा थंय एक बँड आसा रस्त्याचें बँड आसले कडेन एक रूख परतून गेला ते बँडा आमकां मुखार दिसोव ना रूख पडलो आमचे मोटरसायकल वचून ताका मारलें मारले हांव मुखार पडलो आतां म्हज्या वयर फादर मर्यादास पडलो मागीर त्या कुशीन तो 500 जाण ह्या कुशीन 500 जाण आयले आमकां धरलें ताणें आमचे वॉच आसले पयशे आसले फुराखण गेले मर्यादाची चेन आसली काडली आनी आमकां कळ्ळें रुखा बांदून घालून पळयतात आनी की कोण येता जाल्यार दर्या म्हणून त्या वेळार आमी म्हज्या मोटरसायकलीचें अर्द राणा मदें बंद जाल्लें आयकून लोकांक कळ्ळें फादराच्या मोटरसायकल गेला डॉक्टर बाबू ते जाल्यार म्हाका डॉक्टर बाबू म्हणटाले ह्या काली म्हण जाला आसता ताका म्हण ते येता आसतना हे धांवले सोर धांवले सोर धांवले सोर धांवले मागीर पळयता आसतना मोटरसायकल पुरो हें जालां रुखाच्या भितर एक लावन आनी आमकां मात्र कांय जावन जावन वतलें इल्लेशें इल्लें किड येयलें मात्र कसो कांय ना आनी त्या वेळार म्हाका फातयेण म्हजी देव म्हजे सांगता आसा आमचे सांगता आसा आनी त्या वेळार हांवें एक निगंट केलें कितें म्हण सांगल्यार म्हाका आनीकय रिस्क काण घेवन आसच्या जाग्याक हांव वसचें त्या न्हंयचे पलतडी तो जागो ओरिसा बॉर्डर पळय थोडो बारीक कठीण जागो ते जाल्यार मस्त ते जाल्यार जेजूचे शिकोवण आयकूंक आनी परत मस्त येतलो जाल्यार थंय मस्त कश्ट आसले पसले आमकां ऑपोजिशन आसलें थंय थोड्यांक कुटुंबांक तांणी फाटी आपोवन व्हेल्लेंय आसा तें म्हणून आयकून हांवें चिंतलें
यार लोकांक खाण घेवन जुवर्ता परकोण करून कित्याक तांकां अशें धाडचें कित्याक कसो तांकां उडोवचें मेन परिक्षा घेवंक तांकां मस्त पयस देखून एवटी मिटींग जाता आसतना कार्डिनल पिकाचे म्हण लोक अशें सोडचें बरें न्ही म्हणून हांवें सांगलें तसोच मुळचें म्हणटा थंय वचोंक कोण रेडी आसात हांवें सांगलें हांव येता हांव येता म्हण सांगलें तुजी रिस्क काणी तूं येता जाल्यार तूं वच म्हणलो देखून हांवें स म्हयने हांवें रेडी केलें ताका प्रोपर स म्हयने हांव हर एक हप्त्याक एवटी सायकल काण घेवन 30 किलोमिटर थंय वचोन लोकांक मेडिसीन दिवन हांव पटी येतालो तशेंच त्या एरियांत ही गरजांनी कांय नातली एक ल्हानशें कोपेल आसलें मात थंय वचून हांव फुडें मेडिसीन दिवन येतालो मागीर एक दीस थोडेच नॉन क्रिश्चन भाव उरतो तेत ते म्हणाले तूं इतल्या पयसान येताय तुका आंगात रावंक जायनाय तुका हांव पुरो आमी प्रोटेक्शन दिता म्हणाले आनी आमचे क्रिस्तांवचे ते थोडे जाण हे म्हणले तूं हांगा ये तुका आमी घर बांदून दिता आनी ताणें थाडीत मातयेचें घर कर दिलें म्हाका फातोरांनी घर घालून ताणें घालें वाशें हाडलें खो घालें भात भात भातण हाडलें पुरो कोलू घालून थंय थंय रावलो थंय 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 सरू घालें मस्त कश्ट आसलें हांवें सांगलें न्ही पयलें तें क्रिमिनल ट्रायब म्हणून आसा पळय ताणें मस्त मेन रोड ताणें दिसाकच धरतात तशें त्या जाग्यान जाल्यार हांव एकलोच आसलो थंय आनी एकमेका सांगता थंय हॅल्प करूंक एकलो दादलो मनीस एकलो आसलो एकलो हॅल्प करूंक आनी तशें हळले हळले न्ही पुरा वचोन आनी पुरा कितलीं वर्सां आसल्यात थंय ते एक 9 वर्सां आसून 9 वर्सां पर्यंत वय 9 वर्सां आसून थंय थंय बरें एक्सपिरियन्स मस्त चॅलेंज आशिल्लें बरें एक्सपिरियन्स तशें हांव थंय आसतना जाल्यार केअरच्यान आसतालें आनी आनी एक मिनिस्ट्री जावन आसली अडल्ट एज्युकेशन ओके अडल्ट एज्युकेशन आमी ताका लिट्रसी मात्र न्ही ताका अवेरनेस प्रोग्राम मस्त काले खूब संस्कार म्हणटात सुपरस्टिशियस बिलीफ थंय मस्त लोकां कडेन मस्त आनी चड पियोणे ह्या विशयान अवेरनेस दिवचे आनी तांकां ऑर्गनायज ग्रूप ऑर्गनायज सेल्फ हेल्प ग्रूप ऑर्गनायज करचें तांणी वयरींचे बरी करचें आनी त्या वेळार ड्रॉट सिच्युएशन आसलें कार्यता आसतावन सिरियस आसतावन आमकां गोवा आनी पुरो येतालो ते पुरो खाण घेवन लोकांक आमी काम दिलें काम दिल्यार म्हळ्यार बांयां कोणोवच्यो थळे कोणोवची रस्ते करचे त्या वेळार थंय सर कम्युनिस्ट गव्हर्मेंट आसलो सरकार आतां सपोर्ट आसलो आमकां कांय तंत्र जावंक जाल्यार मस्त कश्ट हे पुरो आसले जाल्यार आमच्या कामां पळोवन डेवलपमेंट कामां पळोवन आमी करचें आसलें काम तुवें करतात कोरा तसो प्रोत्साहन आमकां मेळटा या एम एल ए आनी पुरो आमच्या प्रोग्राम पुरो येतले थंय जावन त्या 9 वर्सां उपरांत तुमी मुखार खंय येतात ताच्या उपरांत अनेक मिशन स्टेशन सुरू केलें थंय थंय 45 किलोमिटर पयलें थंय एक थंय तांच्या थंय हांवें मेडिकल मिनिस्ट्री सुरू केली ताणें सांगलें तूं हांगा ये तुका जागो दिता आमी इतलो मस्त पयसो 40 किलोमिटर तुमी हे जेवचे मस्त रिस्क आसा तूं ये म्हणलें देखून ताणें थंय म्हाका घर बांदून दिलें मातयेचें घर आनी नळाचें घर थंय मागीर त्या फिरगे थंय एक फिरगे मिशन स्टेशन सुरू केलें आनी ताचें मोदें आनी एक इन्सिडेंट जालें इन्सिडेंट सांगल्यार हांवें सांगलें म्हाका टी बी मेडिसिन्स आनी पुरो काण घेवंक जर्मनी तावन इंडियन हेल्प म्हणटा एक ग्रूप आसलो तिचो मुखेल तो एलिझबेथ क्रॉयस म्हणून आनी तिणें म्हाका तुका डोनेशन हे पुरो धाडटलें मातशें पयशांक आनी पुरो मेडिसीन काण घेवंक आनी पुरो त्या वेळार टी बी मेडिसिन्स आर वेरी एक्सपेन्सीव ते धाडटाले म्हाका मागीर मुस्त वर्सां ते 5-6 वर्सां तिणें हॅल्प केलां मागीर म्हणाली ते मेडिसीन जावन दिवचें दिवन ते आखेर जावचें बरी ना
थंय अवेरनेस प्रोग्राम कर, टीबी इरेडिकेशन प्रोग्राम आनी कर, ते आमी सुरू केला म्हळ्यार त्या वेळार आमी अडल्ट एज्युकेशन आसतना थोड्यांक आमी मेडिकल ट्रेनींग दिताले, फस्ट एड हेल्प आनी अवेरनेस प्रोग्राम, चार्ट आनी खाण घेवन दुखांचे टीबी टीबी येवचे कित्या वरवीं पुरा मुरे शिकोळा मुरे दिताले. ना ना ते म्हाका येवन पळयचे म्हणाले, येता म्हण येता म्हणाले. जर्मनी सावन कलकत्ते येवचे आसले, खारागपूर खारागपूर ताचे मेन थंय थांब खारागपूरतान एक 150 किलोमिटर पयस हांव मोटरसायकल बरोवन गेलो. हांगा खंय खारागपूर वचून तिका खाण गेलें. ती खाण घेता आसतना त्या त्या वेळार दनपार जालो. त्या वेळार थंय त्या फॉरेस्टांनी पुरो राणा तेगेनी पुरो पुलिसांनी रावताले. त्या वेळार थंय लास्ट बस गेले म्हणून ते पुलिसांनी गेले, पुलिसांक बस सांगांनी प्रोटेक्शन दिताले, नंतर अटॅक करताले. त्या मध्ये आम्ही हांव येतालो वेळ झालो, त्या वेळार ते वसून जाल्यात. हांवें तिका सांगलें खाले म्हणजे जाय जाल्यार काय भिये नाका तूं, आमकां अटॅक करूंक पुरो, प्रिपेर बी प्रिपेर्ड म्हण सांगलें. सांगलें ते मुखल्या राणा येता आसतना ते त्या कशें तो सात आठ जावन ह्या कशें सात आठ जावन खंय ते तलवारी पुन्हा खाण घेवन आयले सोरू. हांव सांगलें आनी सोर येवन पुराक काडले, पयशे आसले, म्हजे शर्ट काडून घे पळयले, आनी तिचे खाणां ती आसले तेंय काडलें. तिचो पासपोर्ट आसलो म्हटलें, बॅग आसलें पुरो व्हरून गेले, पासपोर्ट पासपोर्ट विजा बॅग व्हरलें, बॅगेत व्हरून गेले, तिचे वणाय व्हरून गेले, म्हजे वणाय व्हरून गेले. मागीर म्हणटा ते टाका कोताय, टाका म्हळ्यार पयशे कोताय, पयशे आमकां मेळवन पयशे काय. मागीर म्हज्या मोटरसायकलाचें मारून ताणें फोडलें बॉक्स, तातूंत पुला पुरो बिस्किट्स आनी पुरो आनी पुरो आसले बिस्किट आनी पुरो आपल आनी पुरो आसले. ते सप्टेंबरान सप्टेंबर 14th होली क्रॉस फिस्ट हे पुरो आसले. मागीर ते पुरो मोटरसायकलाक पुरो डॅमेज आनी करता म्हणून मागीर हांव म्हाका इल्लोसो साहस आयलो, तुमी कोणाक धरला, कोणाक एकठांय केला कोता गे तुमकां, हांव बलिगडया दाक्तार बाबू. दाक्तार बाबू म्हणून आयकताना थंड जाले, आमी सुख केली, आमचे मस्त जाणां तुजे कडेन वचून वखदां हाडयतात बरी जाल्यात, टीबी पेशंट बरें जाल्यात, आमी सुख जाली. पादरा पासून पुरो हाडले फाटी हाडल्या पुरो हाडले हाडले मेळ्ळे पुरो हाडले जर्मनीची ती आसली भिवून आंगी ती भियेल्या काल मागीर मागीर मोटरसायकल हांव स्टार्ट करता आसतना एकलो धांवन येता धांवन धांवन येता दाक्तर बाबू दाक्तर आपलो औषध बोतल नेजन पादराबा पादराबा ही वखदाची बोटल आसा पळय ती वर न्हू हांगा दवरल्या एक बोतल बिस्की काण गेली हांवें पादराबान पुरो येतात फेस्ताक वखदाची बोटल तितलें तांकां येना त्या दीस म्हाका कळ्ळें ये वार सिंपल लोक आमकां हांच्या भितर हांवें खालें म्हणजे खरीच्यांचे आनी पोटाच्या जाळाक आनी सोडे जाण तांकां तशें सर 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 सोर्याच्या कामाक उत्साह दिवचे आसले म्हटल्यार महाजन्स हे पुरो हांकां कॅमेरा म्हजो गेला वचा कितलें गेले आनी सात आठ बरी म्हाका अटॅक केला आनी फोटाच्या जाळाक हे पुरो व्हरून तांकां दितात तांकां काली दिवसो तांदूळ दिवचो आनी केले पियो केलेशें दिवचें सोरो आनी दिवचो आतां दीस आर एक्सप्लॉयटेड पीपल पीपल ताका हांवें तांचे व्हडलेक वचून तांचे अडल्ट एज्युकेशन सुरू केलें तांच्या भुरग्यांक शिकप शिकपाक ट्युशन सेंटर सुरू केलीं ताणें आनी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स तांणी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हें पुरो हांवें सुरू केलें न्ही आनी त्या वेळार आर्च बिशप म्हणालो तर आर्च बिशप म्हज्या सेड समान आसलो तुका जाय जाल्यार ब्रींग करता हितून हांव सर थांब म्हण बिस्म हांगा तुका तुका आतां पारिस्टांनी पुरो एक्सपांड जाल्या तूं एक बिल्डींग घाल दोरो घाल हांव सांगलें आतां
गेल्या मात्र आमी एक्सपान्शन करूंक जावनूच आसा. आतां हें पुराय पुरो ब्लॉक व्हडले व्हडले बिल्डींग जाल्यार मागीर आमी बिल्डींगा भितर आतां सायकलां खाण घेवन ना जाल्यार खंयच्या कोणाक येता कांय भेना. देखून आतां आमकां वेळ येवना बिल्डींगा घालूंक आतां नाका. यू डोंट वॉन्ट ट्रायबल एरिया टू डॅवलप, यू आर बिल्डींग युअर ओन किंगडम. तशें पुरो म्हाका मस्त आयकूंक मेळ्ळां. देखून देखून थंय आनी एका जाग्यार थंय वचून थंय थंय स वर्सां आसलो. ताच्या मागीर ताणें म्हाका ट्रान्सफर दिलें. ट्रान्सफर जावन हांव बर्दवान डिस्ट्रिक्टाक आयलो. ती डिस्ट्रिक्ट मागीर 1995 हांव थंय गेल्लो. 1997 ती डायसीस जाली सेपरेट. ओके या ताच्या मागीर हांव बोलपूर शांतीनिकेतन म्हणले कडेन गेलो. थंय पुरो ट्रायबल एरिया. ट्रायबल एरिया तशें थंय थंय येताना येता आसतना म्हाका आयकूंक मेळ्ळें कितें म्हळ्यार एका हळ्ळेंत 5 जाणां 4 दोन 3 कुटुंबाच्या घरांत आसल्यान क्रिस्तांव जाल्ल्यान आलोचन करता आसतना चिंतलें हो आदिवासी लोक बरें सिंपल लोक तांकां हगे मोसर तितलें बरें ना. आनी तें कित्याक केलें मागीर पळयता आसतना हांवें चिंतलें हो मस्त वर्सां थावन ते तो लोक तांचेच म्हणजे एक सिस्टम आसा विलेज गवर्नींग सिस्टम आसा मोडे व्हड म्हणटात ताका 5 जाण तांचे हे सगळें बरेंपणे फळोवंक एकलो म्हाजी हाडा म्हणून आसा तो लिडर तो कारण झगडे परत जाल्यार जस्टीस दिवचे ताणें आनी एकलो गोडेत म्हणून आसा तो असिस्टंट खासदाराच्या विशयांत तरणाट्या चलवाच्या विशयांत पुरो पळोवचे ताणें मागीर एकलो आसा गोडे गोडेत म्हणून पुरो खबर दिवची पुरो मॅसेंजर आनी एकलो आसा पाराणीक पाराणीक म्हळ्यार पुरो बरोवन दवरचे न्ही पुरो तो आनी नायके नायके म्हळ्यार प्रिस्ट तांचे मदें तले 5 जाण थंय आसात आनी खंयचें कार्य तांचे तांकां अनुमती नासतना करचे बरी ना. आमच्या फादराबान काले गेले आनी पुरो आपयला म्हणून फादरा सुद्दां गेलो घर आशिर्वाद केले आनी गेलो. ते तांकां मस्त दुखता आमकां सांग इतल्या वर्सां आमच्या सांगात आसून आमच्या आतां क्रिस्तांव जाता म्हणून हो तांच्या पदराक आपोवन हाण आमकां सांगनासतना काय तांकां गेलो न्ही म्हणून ते तांकां मस्त दुखता तांकां. हांवें सांगलें अशें करचें आमी सोमाने आमी तांचे कडेन हांवें तांणी येवचें जाल्यार आमी तांचे समाधानी नासचे एकवटान नासचे जेजू काडून तेमी ते डिवायड करचे न्ही. देखून आमी आमच्या क्रिस्तांवच्या समुदायांत आमी तेतू सिस्टम आमी केली. कोणी नवे क्रिस्तांव येवचे आसल्यार ते पयले येवन आमच्या 5 जाणांक येवन मेळटात क्रिस्तांवच्या 5 जाणांक येवन मेळटात नवे क्रिस्तांव जावचे म्हणून थोडे एक्सप्रेस केल्यात. त्या जाल्यार ते सांगता आमी तुमच्या विलेजीक वचून तुमच्या 5 जाणांक सांगात मेळोन आलोचन करता ताच्या मागीर तुका सांगता म्हणटा. तशें कर तशें कर तशें केल्ल्या वरवीं आतां समजणे एकामेका समजणे आयल्या एकने पत्तीने आयल्या तले इन्सिडंट जाता आमी गेल्या उपरांत पळोवना पयलो थोड्या घरांक आनी पुरो ते बेली घालून पुरो सोडनातले वचून पात्रा येवन आशिर्वाद करून गेला आमच्याकडे सांगनासतना म्हणून मस्त अत्याचारांनी पुरो जाल्यात. ही सिस्टम आमी सुरू केल्या उपरांत आतां कांय व्हडले कांय तोंदरे ना. आतां तुमी प्रस्तुत खंयच्या जाग्यार आसात? आतां थंय हांगा गेलो बोलपूर गेल्लो बोलपूर तो 9 वर्सां आसलो आनी थंय तो आनी अहमदपूर म्हणून गेलो थंय एक फिरगत जाली थंय इस्कल इंग्लीश मिडियम इस्कल सुरू केलें सिस्टर आयल्यान थंय तो आतां आनी एक केअर लागाटा म्हणले कडेन आसात 15 किलोमिटर चड थंय आतां फिरगत जाल्या थंय सिस्टर आयल्या इंग्लीश मिडियम इस्कल सुरू गेलो हॉस्टेल आसा आदिवासी भुरग्यांक न्ही पुरो तशें बेस्ट इनवेस्टमेंट इज द चिल्ड्रन्स एज्युकेशन ते इंग्लीश मिडियम एज्युकेशन ते हळ्ळें ताणें पुरो प्रोफीट ताणें कांय ना कश्टांनी ते इस्कॉल सुरू दिवचे आमकां आयल्या फिसांत
सॅलरी दिव की आमकां पळोवंक मेळना. आनी तुमी आसल्या कडेन गांवचे आसात की याजक कोण न्ही मंगळूरचे? हय हय हय, दुसरे आसात. आतां सदांचे आतां प्रमाणे जाले जावन जाल्यार आतां लोकल जाल्यात, लोकल पदराप जाल्यात ते ओपण आसात थंय. हय हय हय, हांवें ते मिडनापुरांत आसले कडेन आतां एकडे एका भुरग्याचे पांच सोन पदराप जाल्यात, आनी एक भलीकडे येता चंचवार सोन पदराप जाल्यात, आनी एकलो थंडसोचो पदराप आतां एक हायस्कुलाचो प्रिंसिपल जाला. आतां बोलपूर त्या एरियांत एकलो आतां आमच्या अहमदपुरा कडेन तो आदिवासी हेडमास्टर जाला. चाळीस आनी चार वर्सांची एक काले म्हणटा ती एक मिसांव, बारीक कश्टांचे मिसांव, स्वरां कडेन एनकावंटर चड जाला तुमकां, मस्त कडेन जाला, पूण तुमकां एक विशेष संतृप्ती आसा न्ही? मस्त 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 मस्त. इल्लेशे हे म्हण सांगणार, आमच्या बिस्वता न्हू तांकां वडिला तावन तेतलो सपोर्ट मेळो नासलो जाल्यार आतां ताच्या उपरांत बिस्ट मनीस जाल्या उपरांत ताणें मस्त एनकरेज केलो. भौशा आनी एक वर्सा उपरांत तुमचे रिटायरमेंट? हय, रिटायरमेंटाक सगळे तशेंच विचारतात, तशें करून तुमकां तोट आसा, घर आसा, येवन राव, तोटान येवन राव, घरान कोडे येळेर राव. हांवें सांगलें ना, हांवें कितले वर्सां हांवें म्हज्या लोकां मदीं हांव रावलां, म्हजो आतां लोक कोण, म्हाका चड मोग करचो मोग दिल्लो लोक कोण, 45 इयर्स आतां हांवें काम केलो म्हजो तो लोक. पाद्री रिटायरमेंट ना, म्हाका रिटायर केल्यार मिनिस्ट्री करून कोणाचे हांव खंयच्याय भुरग्याचे जाल्यार वचून तांकां हेल्प करता, फार स्पेस जावन ऑथॉरिटी जायचे म्हण ना. बरें, आतां कार्यक्रमाच्या अखेरेक तुमचो एक संदेश याजक जावनच्या भुरग्यांक, तांच्या कुटुंबाक? याजक जावन मस्त संतृप्ती आसा, मस्त तृप्ती आसा, मस्त समाधान आसा, आनी चड अचीव करूंक म्हाका कांय ना. ना केल्ले आमी, आनी ह्या मुखांत आमी हळले हळले न्ही लिडरशीप रेडी केला. त्या लिडरशिपा वरवीं ही गरज तेत सोलोवन उरतात, आमचे डिपेंड जावन ना ते, आमचें ले लिडरशीप आमी रेडी तयारी केली, आनी भुरग्यांक शिकप दिवचे. हांव एकलो पदरी जावन व्यास म्हणेरी जावन इतले बरें काम करता आसत जाल्यार आनीकय चड काम करूंक आमकां अवकाश आसा, कोणाक तर बादाक दिवचे वरी ना, स्कोप आसा आनीक देखून आमच्या तरणाट्यांनी आनीक मुखार सरचे, मिसांव काम मुखार सरचे, नाका आमी पुरा लिडरशीप रेडी तयार करचे मुखल्या संततीक, भुरग्यांक आनी शिकोवण दिवन आनी पुरा तांच्या मदें पुरा खाले प्रिंसिपल जाल्या ते आनी पदराप जाल्या ते सेवा दिवन आसा ते, आनी असलें काम करूंक मस्त तरणाट्यांनी आनी आमच्या चेडवां भुरग्यांनी मुखार येजे, आनी हाका आमच्या वडिलांनी आमच्या आई बापायनी हाका मस्त प्रोत्साहन दिवचे, आनी हाका आमकां प्रोत्साहन दिवचे. हांवें मागीर एक सांगूंक विसरलो, हांवें म्हजे हांगा कोडयेळांत बेंगळुरांनी एक 60-70 जाणांक हांवें कामाक धाडल्यान हांगा फादर मुल्लास हॉस्पिटलांत एक 20 जाण म्हजे कामाचे आसात, गार्डनाचे हेल्प करचे, स्वीपर हे पुरा ड्रॉप आवट्स हे पुरा, आनी घरांनी कामाक आमच्या कुटुंबाच्या मदें आनी रोकड्यांक ते काम करूंक मस्त चेडवां भुरग्यांक हांवें धाडल्यात, कोणाक म्हणजे पत्यांनी आसा म्हणजे कुटुंबाच्या भितर मात्र तसो 50-60-70 जाणां कडेन काम करतात. पोर आयतारा दीस हांवें तांकां कांकणाडी चापलांत तांच्याच भाशेन मीस केलें, हांवें एक 20 जाणां आसलीं, 20 जाणां आसली तांच्या कुमसार केलें हांवें. सो म्हयन्या म्हळ्यार हांव आदल्या एप्रील जुलयांत आयले म्हणल्यार हांवें 2 फुडें थंय मीस दिल्यान देखून तांकां मस्त सपोर्ट जाता, सपोर्ट कुटुंबाक सपोर्ट जाता, मस्त चेडवा भुरग्यांनी वचून बरी काँक्रिटीची घरां बांदल्यान आनी सगळे बरें थोडे सांबाळ मात्र दिनासतना तांकां घर बांदूंक तांणी कुटुंबाच्यांनी सहाय केल्या केल्या आनी ह्या कोणाक काम हे करता काम करता तांणी म्हाका पोरूं कोविडा वेळार तांणी डोनेशन दिल्लें म्हाका
तुवें हे पळय किट्स दिल्ले बरी, आमी म्हयन्या म्हयन्याक 100 कोटी म्हाका एका वर्साक आमी ते आमच्याच आमच्या घरात भाव भयणींनी दिल्ल्या डोनेशनाच्या एक वर्स आमी तांकां पळयलां. देखून म्हाका बारी संतोष, तुवें केलें काम म्हाका बरें संतोष. देव बरें करूं फादर. तुमची जिणी आमकां सर्वांक एक विशेष रितीन एक प्रेरणात्मक जावन आसा. तुमचे ते काले म्हणटा देवा वयलो तुमचो भरवसो, मागीर तुमचें तें एनकावंटर आनी मुखार सरून आयिल्ली वाट आनी लोकांक दुबळ्या लोकांक सेवा केल्ली, विशेष करून मेडिकल फिल्डांत लोकांक रीच आवट जाल्ली, ही सगळ्यांक एक प्रेरण जावन आसा. देव तुमकां आनीकी बोल्ड भलायकी लांब आवक दिवन दी, आनीकी तुमचें तें मिसांव मुखार सरून लोकांक तुमचे तावन आनीकी जायतें बरेंपण दिवन दी, आनी तुमचो मोलादीक वेळ आमच्या लागीं आमच्या संगता करचो न्हू. आमच्या वीक्षकांक प्रेरण केल्या दिल्ल्या खातीर देव बरें तुकाय मस्तू देव बरें करूं. थँक्यू. आनी तें बरें काम आनीक मुद्दा वचोन दी, मस्तू जाणां प्रेरण मेळोन दी. थँक्यू. या मस्तू देव बरें करूं. थँक्यू. मोगाच्या वीक्षकानो मनादीक बाप रॉबर्ट रिचर्ड डिसोजा वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगालांत तांचे मिसांव 40 4 वर्सां जावन न्हू ते एक याजाक, आनी आज आमच्या संगता तांणी तांच्या याजाकी जिणयेची काणी आमच्या संगता वांटून घेतली. येवच्या हप्त्यांत आनी एका याजाका संगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दैजीवल 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, याजाकाच्या जिणयेची काणी.